गोंयान चल्ला हेतून खरं म्हणून जाल्यार चीफ मिनिस्टर मेन सूत्रधार आसा। गव्हर्नरान हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा। गव्हर्नरान खरें म्हणल्यार लक्ष आज गव्हर्नर जेन्ना हांगा स्टार्टिंग येयल्लो तेन्ना सगळ्या देवळांनी हांगा थंय सगळ्या कडेन भोंवतालो तो कितले ती कोट्यांनी तेणें खर्च केलो। मागीर तो हो जर हे उलयता तेणें कित्याक व्हरोन ते सीएमाक सांगलें ना की हे अशें चल्ला ते कितें काय म्हणून विचारलें ना कितें। मग आता ह्याय बी गव्हर्नराचे हे लोक हे जे असेंब्लीन बसता ते आयकना काय कितें असो आमकां दुबाव मारता। कित्याक आमचे गोंय हे देश आहे आनी ते पीस रावंक जाय आनी पीस करपाचें काम चीफ मिनिस्टरान गव्हर्नरान करपाक जाय। चीफ मिनिस्टर तर आपल्याक जाय तसो करीत रावता, उडयो मारीत रावता, तेका असले जाला म्हणून तो आनंदीमय भोंवता आनी उत्सवान की चल लोकांक हाडले हांवें रस्त्यार कितें करता करा म्हाजी हांव हेवटेन विकून मोकळो जाता। हे सगळे लक्ष खरें म्हणून जाल्यार आमचे मागणे आहा गव्हर्नरा कडेन की हे सगळे तूं पळोवंक जाय आनी तुवें घालूंक जाय। कित्याक तूं येयलो तेन्ना सगळे गोंयभर तूं भोंवलो जाल्यार आतां हे पळय लोकांचेर कशें हे चल्लां तें देव बरें। मिनिस्टरान पयर एक स्टेटमेंट केला पळय तेजेर काल त्यांनी अपॉलॉजी मागला। कितें उलयतात कित्याक तुमी वॉशिंग मशिनान पडल्या मरे तुमी उलयतात कित्याक हे नाका जालें फालतूगिरी उलोवप न्हू उलोवप आनी मागीर सॉरी हांव चुकलो हे कितें म्हणजे तुमकां जर तुमकां भान उरना जाल्यार उलोवप कित्याक। सद्या पयलीं मिनिस्टर म्हणटकूच तुज्या उतराक वालोर आसूंक जाय पूण तुज्या उतराक तुकाच वालोर ना कसो तूं करून घेता उलयता आनी मागीर ना सॉरी हे कितें सॉरी एक वर्ड पळया थँक्यू सॉरी अशें पळय वर्ड आहा हे सगळे नाका जाल्ले आमकां दवरून गेल्या पळय हेचो उपयोग हेच करतात मेल्ले कित्याक जा काडूंक जाय आसलो कित्याक स्टेटमेंट नाका जाल्यार सद्याक कितें चल्लां खबर ना आनी तूं मिनिस्टर जाला मरे तुका तेंय खबर ना आजूच न्हू हेज्या पयलीं जाल्लो कित्याक गरज तुका तूं वगीर राव मरे तुमकां जर कितें बरें करूंक कळना जाल्यार असले नाका जाल्लेय तुमी करूं नाका हांव जाल्यार असल्यांचो निशेध करता।